Saznak nomantuga, sorvis spora eglas deva. Saznak nomantuga, tu povordo, tu podvida, tu ci moima, sogliam fanta, tu povordo, tu podvida, tu ci moima, sogliam fanta, sorvis spora eglas deva. Saznak nomantuga, sorvis spora eglas deva. Saznak nomantuga. सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलली सकाळ आवडटा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या मोगाळ बाबा भणीनो, बावतिजमा वरवीं आमी देवाच्या राज्याची गोबाय जावंक देवान आमकां विचून काडल्यांत. पूण आज पासून आमी आमच्या कार्यांत विस्वासी आसूंक गाय आमी आमकांच विचारूंक गरज. देवाचें राज परगटूंक आनी ताचेच गोवाय जंयसर आमी आसा थंयसर जावंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. आनी फावो ते परी मिसाचे भेटेंत वांटो घेवचे खातीर देवा आनी पेले आड केल्ल्या पातकांची दूख धरून बरोबर म्हणुया. हांव पत्की सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तनान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या बसत भाग घेवन सदांच वार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तान आनी तुमकां बाबा भणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी मागुया डेनियल बाप्तिस्ता ह्या आमच्या बाबाच्या आत्म्या बसत. तशेंच दुसरें ते सांग आसा मेलरॉय फेर्नांडीस हो आमचो भाव तरणाटो आपलो 21वो जल्मदीस समारंभता. ताच्या जिविताच्या देण्या पासत ताच्या कुटुंबा पासत देवाकार घालुया. देवाची उपट बेसमां ताचेर मागुया. तशेंच आयच्या दिसाक जल्मदीस समारंभतात. झेमिरा डिसुजा ह्या सकुल्या भुरग्यां आपलो 3रो जल्मदीस समारंभता. सिस्टर रिता जिल, एडी फेर्नांडीस, मेल्बन मेंडीस, शेल्टन गॉन्साल्वीस, ब्लेजिया लुईस, सायमन ग्रेशियस, व्हॅलेंटिनो ग्रेशियस जाल्यार सगळ्या बसत आमी देवाक दिन वासुया आनी तांचेर देवाची उपट बेसांवां मागुया. आयच्या दिसाक लोगनीक वार्षिक वरो समारंभता एंड्रू आनी निशा डिसुजा तांच्याय लग्नाच्या एकवटाचेर देवाचो आशिर्वाद पडोवंक मागतना आमच्योय खासगी गरजो मागणी देवा मुखार भावार्थान उबारुया. देवासोर वस्तूंच्या रोचणारांनी सांबाळणारा आमचे तुजी दयाल दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनरुज्जीवन जालो म्हूण आमी परगट्टांव जाल्यार मेल्यांत तीं पुनरुज्जीवन जावची नात म्हूण तुमचे भितरलीं थोडीं जाणां
कशी म्हणटात, मेल्ल्यांचें पुनरुज्जीवनपण ना जाल्यार क्रिस्तूय पुनरुज्जीवन जावंक ना, आनी क्रिस्त मेलेल्यांतलो पुनरुज्जीवन जावंक ना जाल्यार आमची पोरगोटणी निर्फोल आनी तुमचो भावार्थूय निर्फोल. इतलेंच न्हय, तर आमी देवाचे खोटे गोवाय जाता, कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनरुज्जीवन केला, पूण मेल्यांत ती पुनरुज्जीवन जायना जाल्यार देवान ताका पुनरुज्जीवन करूंक ना. मेल्यांत ती पुनरुज्जीवन जायना जाल्यार तर क्रिस्तूय पुनरुज्जीवन जावंक ना, आनी क्रिस्त पुनरुज्जीवन जावंक ना जाल्यार तुमचो भावार्थ निर्फोल. तुमी आजून तुमच्या पातकांत आसात. म्हणटच जीं क्रिस्ताच्या एकवटान मेल्यांत तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर भरवंसो आमी दवरता जाल्यार सगळ्या मनशांहून आमची गोत ओदीक चुचुऱ्यांची. पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनरुज्जीवन केला. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड कर. ह्या आतांच आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजें मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सगळीं म्हणुया, तुजें मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सर्वेस्परा, बऱ्या काळजांची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विनवणेक कान दी. म्हज्या ओंठांचेर फोट ना, लोबाडाय ना. सगळीं म्हणुया, तुजें मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. हो पळय हांव आसां, तुका उलो मारतां. तूं म्हाका जाप दिताय देवा. म्हाका कान दी. म्हजीं उतरां चीन दिवन आयक. तुका शेरोणां येतल्यांक तूं निवाडटाय. तर तुजो व्हड मोग आतां सोबे माजार दाखय. सगळीं म्हणुया, तुजें मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. तुज्या दोळ्यांतले बावले वरीं तूं म्हाका राख. तुज्या पाकोट्याचे सावळेन म्हाका लिपय. हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चल्लां. तुजें मुखामोल बघूंक पावतलों, आनी म्हजे दोळे उगडटना तुजें दर्शन घेवन दादोशी जातलो. सगळीं म्हणुया, तुजें मुखामोल बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvespora zoe zoe, sorvespora zoe zoe, sorvespora zoe zoe, sorvespora zoe zoe. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया सोर्गीचे गूट सुपुल्ल्यांक उक्ते केले देखून हांव तुका दिनवासतां. Sorvespora zoe zoe, sorvespora zoe zoe, sorvespora zoe zoe, sorvespora zoe zoe.
सुरविस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हाचे मागीर भाशण करीत आनी देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान परगोटीत जेजू एका नोगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो. ताचे सांगाती 12 शीस आसले आनी जांचे वेले ताणें देंवचार काडलोले आनी जांकां पिड्या रोगांतल्यो बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो. जिचे वेले 7 देंवचार भायर सरलोले मागदलेन म्हणटात ती मारिया, हेरोदीच्या कारभाऱ्या कुसाची पोतीन जुआना आनी सुजाना आनी सबार दुसऱ्यो बायलो. त्यो आपलो दुडू आडको मोडून ताची सेवा चाकरी करताल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या मोगाळ बाबा भणीनो, देवाची बरी खबर परगटूंक जेजून कोणाक विचून काडले. पयले सुवातेर आमी जाणाव 12 धर्मदूत आनी ह्या धर्मदूतांनी जेजूचें सांगणें मनांत घेतलें आनी संवसाराच्या 4 कोणशांनी वचून तांणी ताचें उतर परगटलें. उपरांत आसा कालच्या दिसाक आमकां पयल्या वाचपांत मेळटा भाग्योन पावलूची खबर आनी तो म्हणटा, शेकी म्हाकाय देवान धर्मदूत जावंक विचून काडलो. जरी हांव पयलो पवित्र सभेक पिडापीड दितालो, पूण देवाचे कृपेन म्हाकाय धर्मदूत जावपाचें देणें मेळ्ळें. कालचें पयलें वाचप. आनी तोवूय आमी जाणाव एके भाशेन परगोटणी करता आनी अदीक पुस्तकां नव्या करारांत ताणें बरयलोलीं आसात म्हूण आमकां इतिहास परंपरा सांगता. त्या उपरांत आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता जे कोणें जेजूच्या हातांतल्यान बरेंपण शेवलां, जी कोण पिडीत आसलीं बरीं जाल्यां, तांणी जेजूचें उतर परगोटलां आनी जेजून एके भाशेन जायते फावटी तांकां आदवारल्यान. पळय, कोणाकूच सांगिनाकात, पूण तरी आसतना ती वचून लोकांक सांगतात, जेजून म्हाका बरो केला, जेजून म्हाका बरें केलां. म्हणटकूच तीं देवाचें उतर परगोटतात. आनी 4थ्या सुवातेर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता कांय बायलोय जेजूच्या सांगाता आसा. कितें करतात? देवाच्या राज्याची बरी खबर परगटूंक जेजूक आदार दितात. जरूय बायलांनी एके भाशेन त्या तेंपार जुदेवाच्या तेंपार उक्तेपणी प्रचार करून घोडेक आपल्या उतरांतल्यान बरी खबर परगटूंक जायनासली, पूण थंयसर म्हणलां आपले लागीं आसलें तितलें दुडू आडगो म्हणून तीं जेजूची सेवा करतालीं. ह्या बऱ्या वावरांत तीं जेजूक सांगात दितालीं. जाल्यार प्रितीच्या मोगाळ बाबा भणीनो, धर्मदूत जेजून विचून काडलोले. त्या उपरांत घोडेक जेजूचें बरेंपण शेवलां. त्या उपरांत ह्यो बायलो आमकां दाखोवन दिता की आमच्याय पवित्र सभेंत वेगवेगळ्या बेसाचेर आसतले वेगवेगळीं मनशां आसात. विचून काडलोले घोडेक देव म्हणयारी, त्या उपरांत घोडेक आपलें जिवीत देवाक भेटयलोले घोडेक मोटवाशी, आनी त्या उपरांत लौकिकूय भाव भयणां. म्हणटकूच सगल्यांनी जेन्ना आमी बरोबर आमचें कार्य वळखता पवित्र सभेंत आनी ताचे प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करता, तेन्नाच आमी जेजूचे नीज गोवाय जाता. आनी आमकां दोतोन सांगता बावतिजमा वरवीं आमी सगलीं सामान्य जेजूच्या यादनीकपणांत वांटो घेता. म्हणटकूच आमकां सगल्यांक एके भाशेन कायदो आसा, जंयसर आमी आसा भोंवता थंयसर देवाचें उतर परगटूंक. आज तुवें आनी हांवें म्हज्या जिविताच्या देखींतल्यान उतरांतल्यान जेजूक परगटला गाय. देवाचें राज जें म्हाका फावलां तें हांवें दुसऱ्यांक उक्तें केलां गाय. जर तर करूंक ना जाल्यार म्हजो भावाक निर्फळ. आनी आयच्या पयल्या वाचपान भाग्योन पावलो म्हणटा काय बरे भाशेन पुनर्जीवनपणाचें मुद्दो लोकां मुखार दवरून म्हणटा, जेजू पुनर्जीवन जाला आनी देवाचें राज ताणें आमकां उक्तें केलां आनी आमकांय तातूंत जागो आसा. आमी पुनर्जीवनान वांटो घेतल्या. पूण जर तर तुमी म्हणलें देवाचें राज ना, पुनर्जीवनपण ना, जाल्यार आमचो भावार्थ निर्फळ. कित्याक देवान जेजूक पयलो प्रथम पुनर्जीवन केलां आनी आमकांय तें भाग फाव केलां. जाल्यार मग आपणो देवाचें राज एके भाशेन कितें तें अनुभवया, नियाळुया. तशेंच आमी आनी दुसऱ्यांक ताचे भागेली जावंक जाता ते भाशेन आमी आदार दिवंक ह्या मिसांत आमकां करपा. त्याच देवाचो आदार मागुया. आमेन. गायन करूया C6.
Jesu'cia casa sobe, Betoi takarismoche. म्हज्या बाबा बणीने म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर पदवीदार देवबापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्रतेच्या देवाक सरीसपूत मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा दोयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जोणेकल्यान तुज्या मनाक केल्ली भेटवणी समेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशी कर. आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नावीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें तुजें सामकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कुरपेन वाडवत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भोगला तुज्या वैभवांत. उत्सर्गीत तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय, उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याक जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवणातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराचें रगत पातकांचें बोगसणेमेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट पोरगोटुया, सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाचेंतले पियेता. कितले फावटी तूं वैभवानी सोद आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापाचे तुज्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी तुजी कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रिथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वंश दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीचेय काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे, बागयोन दोरता, बागयोन झुजे बाजा आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय,
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून जी जेजून मागणें शिकयलां तातूंत आमी म्हणटा देवाचें राज आमचे मदें येवं. हेंच मागणें हे वेळार भावार्थान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तालणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्क आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. देवाच्या राजाची बरी खबर परगटूंक तोच जेजू तुका आनी म्हाका आपयता. ताचो उलो कानार घेतली आनी ताचे प्रमाणे चलतली ती आमी सगलीं सुभागी. म्हजो जेजू तूं पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव तुजो मोग कोत्ता जेजू. म्हज्या कालसांत आनी ओतम्यांत यो जेजू. कितलेशेच दीस जाले तुका हांवें शेवूंक ना जेजू. म्हजो आत्मो तुका ताणेला. म्हजो आत्मो तुका घेवंक भुकेला. तुज्या पवित्र जेवणांत मोच्यांत वांटो घेवंक जायना जेजू. देखून ओत्मीक रुपान मोच्या कालसांत यो. तूं आयलोय म्हूण सोत मानता आनी तुका कालसांतान आर्कां आनी मोहिमा दिता जेजू. म्हज्या सांगाताक सदांच राव आनी म्हज्या कालसान बिराड कर. म्हाका तुजे सोरशिल्लो पयस सोरूंक दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमचे बापा जेजूचें मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडीत आमी भोगी सकोर. अशी आमचें जिवीत न्ही बगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे